बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. ये पवित्र आत्म्या रचणारा आणि कृपेची भांडारा, बरी काळजा तुझी रचना, ये कर आमकां तुझी तेंपला. धाड तुज्या आत्म्यांक आनी सगळे नवे जावन येतले आनी संवसाराचें रूपच तूं नवो करतलो. प्रार्थया. देवा आमचे बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्मे वरवीं भावार्थाची काळजां आनी मनां उजवाडायलीं आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच धरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमचे सुमयार तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. देव मुखार आमी पातकी वर्तत हांव घालतिकायेन देवाचे भक्षणे आमी मागुया. म्हज्या देवा, हांव तुका सत मानता, हांव तुजेर पात येता. सर्व वस्तुंपरस हांव तुजो मोग करता. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बळान तूं सर्व बरो देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करतां. आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधेची काळजांत हांव दूख धरतां. म्हजी पातक्याची खाकळूत कर. आमेन. मागुया पाप साहेबाच्या येवजणे पासत कितें भाशेन मागता. देवाच्या आदारान ही पिडा पयस आमच्याक. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्यात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडटकीर आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वे स्फोर जाता सा स्त्रियांमध्ये तूं सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. आमचे मायेक आमी उलो मागता. तुजे आश्रय खाल आमी रिगता. भाग्यवंती माये देवाची बेपरवा करी नाकाय आमच्या मागण्याच्या आमच्या गरजांनी पण निवार आमकां सोडून भाग्यवंती अंकवरी. शाश्वत आदाराचे माये, तुजें नांवूच घेतल्यार आमची काळीज विश्वासान भोगता. मोगाळा माये म्हाका मजत कर. सगळे म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाळा माये म्हाका मजत कर. आमी केन्नाच मागण्यांची बेपरवा करिना जावंक. मोगाळा माये म्हाका मजत कर. निर्मलपणाच्या पवित्र गुणार आड टाळण्यानी. मोगाळा माये म्हाका मजत कर. हांव पातक्यान पडल्यार त्या निर्भागांतलो बेगी उठूंक. मोगाळा माये म्हाका मजत कर. पातकाची संवय सोडून दिवंक आमी सगळे बळान बावरूंक. मोगाळा माये म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बुलोवण्यांक, खोट्या इश्टांक, पोजड्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. सबर पावटी आनी भक्तीपणान कुमसराचो आनी कोमुनियांचो साक्रमेंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हजे बेसाचे कायदे पाडूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. कश्टां उपरादे मदें सोंसणीकायेन देवाचे कुशीर राजी जावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. पिडेंत आनी दुखींत, दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. मन बदलून देवाशी परतूंक आमी दिसान दीस फाटी राबना जावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आळाशिरो मागूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुजो आदार मागचे वाटेर पावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. मोर लागीं पावतोच हांव सासणांक भितर सरता ते घडयेर. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. म्हजी निमाणी घडी पर्यान हांव निमाणो सुस्कार सोडी पर्यान तूं म्हजी जतन कर. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमचे पासून माग शाश्वत आदाराचे माये. क्रिस्तान बासायल्यान तें आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थया. सोरपोत भितरा आनी काकुत्सरा देवा जाणी मनुश्य कोणाक आदार दिवचे पासत निर्मलाय आंकवार मारी जावं काबोय तुज्या एकल्याच पुताची आमी तुका प्रार्थना.
दी तिच्या मागण्या वरवीं आमी पातकाचो असो वाटावंक आनी करूंक तिची सेवा निर्मळ काळजान तेच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. तिका येवन मागुया आमी ह्या दिसांनी ही पिडा पयस आमच्याक. देवान आमकां सांबाळल्यान ते आमी अर्गां दिवया आनीच भलायकी सगल्यांक फावो जावच्याक मागुया. नोवेल्यांची मागणी आमी करुया. शाश्वत आदाराची माये, पळय म्हाका एकानीक बऱ्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरता सगळो म्हजो विश्वास. एकाकुलीचे माये चुरचुरे कर म्हजे. हांव आयकता सगळ्यांनी तुका पासरली आश्रय आनी बरवशा पातक्यांच्या. जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवसो. पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जी येता आनी आपल्याकूच भेटवता तुका तुजो सासनाचो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी यज्ञान देवा दितां. दिलो देखून ताच्या काकुळतेन हो विश्वास तुजे थंय खात्री जशें हांव सत मानतां म्हज्या सासनाच्या सरासावांची. कोटा जायते पावटी आदीं निर्भागी जावंक पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलो म्हूण. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजे पातयेवन पूण भियेता पातकाच्या ताळ्यान तुजो आदार मागोना जायत म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो आत्मो. हो तो परता उपकार जो मागता तुजे थंय आनी हांव परतून मागता तुजे लागीं. तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशणांनी केन्ना म्हाका तें मेळोवंक ओदी करूंक एमकोड्याच्या चपक्यांच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आधार म्हाका दी. शाश्वत आदाराचे माये निर्मी नाका हांवें सांडून म्हज्या देवाक. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मरिये कृपेन बोरलेले सोर्बिस्पोर्जता ऐसा स्त्रियांमध्ये तू सदैव सदैव तुझं पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मरिये कृपेन बोरलेले सोर्बिस्पोर्जता ऐसा स्त्रियांमध्ये तू सदैव सदैव तुझं पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मरिये कृपेन बोरलेले सोर्बिस्पोर्जता ऐसा स्त्रियांमध्ये तू सदैव सदैव तुझं पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती मरिये आधार दी रडुस्तांक सांपडलेल्यांक मजत कर ओस्कोत काळजांच्या माग करचे पासत ज्या शरांती देवाच्या मिळयांची विनंती कर सगळ्यांक देवा भेटलेल्या अवसऱ्यां पासत फावो कर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागता तुजो सासनाचो आळा शिरो. तुका केल्या आमचो आसरो सायबिणी आदार दिनार गरजांत आनी दुखी कोंतिनी. प्रार्थया हे सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माये मारी एक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजुपांच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावं तिच्या मायपणाचो आलाशिरो बगूंक पावूंक सदंकाल फोड तुजे सोडबळीचो तुजो जीव जाय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. मोघाळ माय माग मोस पासून स्वर्गानी तुझे सोन पयस पण करताना मोडकर पर्यान जिनयेन करकोस दर्यान. ओ आमकार माय उंच तरणांतान परजळा मोयमेच्या सांबाळून बुजोय तूं बाळक्या गोडव्या मोगान तुझ्या. मोगाळ माय माग मोच पासून जताय थांबय नाका सर्गेन साचनाक तुज मोगानी
어느 파설 마카 एक धाकटो नियाळ मुगळ भाव भयणीनो आयज वर्तता फातिमा सायबिणीचो दीस जेन्ना सायबीण दिसती पडली तेका सुपयल्या गरीब भुरग्यांक फातिमा गांवांत आनी त्या दिसांनी एक व्हडलें झूज पेटलेल्या संवसारांत वर्ल्ड वॉर 1 आनी ह्या वेळार इतलें दूख जे फावो जातले सगळे मनशांक सायबीण दिसती पडली उगडास आमकां करूंक देवाक आमी उलो मारूंक जाय ह्या गोश्टींच्या वेळार मागता सायबीण मागूंक आमी देवा लागीं आनी त्या भुरग्या उदेशी संवसारांत मागणांचो उजो पेटलो संवसारांत लोक अतिरसाची मागणी करूंक पावलो पूण तर हें पयलें झूज आनी 4 वर्सां उरलें तर सायबीणच्या आजारान जायत हें झूज मातशें उणें जालें पूण मनीस ह्या झुजा वरवीं कितलें दूख संवसारांत पडलें कितलो लोक मरोन पावलो मनशाक तितलें दूख फावो न्हू देखून देवा लागीं आमी मागलें पूण मनशान आपली चूक वळखूंक घेवंक ना मनीस आपल्या पदवेन आपल्या सुपेरबायेन चिंतूंक पावता हांवूच सोडलो दुसऱ्यांक आमी खाला उडोवंक जाय आनी त्या पासत 20 वर्सां उपरांत आनी एक व्हडलें झूज पेटलें वर्ल्ड वॉर 2 आमच्या भुरगेपणान हें झूज चालू आशिल्लें आनी कितलें दूख आमकां दिसलें पळोवंक कितले जागे लासून गेलेत कितलो लोक मरोन पावलो पूण तरी आसतना मनशान आपली शिंगोण देवा शिकोवन घेवंक ना आनी ते उपरांत वेगवेगळ्या गांवांनी हें झूज आमी पळय जावं इराक अफगानिस्तान विएटनाम सिरिया येमेन हें झूज चालूच आसा आफ्रिका देशांत एक भाग दुसऱ्या भागा लागीं झगडी करता तेचे मदें एक फूट जावच्याक फार फार कठीण दिसता आनी ते पासत सायबीणक दिसती पडटा मागूंक आमी मागणेचो विसर आमी करूंक फावना तर आयज फातिमांचो दीस उगडास करतना मागूंक आमची माई लागीं आमकां दी ही उर्बा मागणेची जेन्ना आमी काम करता कितें आमी करता देवाचो उगडास आमच्या काळजांत व्हरूंक जर तो संवसारांत हो उगडास दिसती पडना खंयचोय व्हडलो सरकार म्हणिना ह्या पिड्येन देवाक आमी उलो मारूंक जाय ना आपलेच एक मतीन सगळें करूंक वावुरता हें बरें मनशान वावरूंक जाय पूण तेच बरोबर आमी मागूंक जाय आनी जर तर ते व्हडले मनीस मागिनात आमी तर मागुया सायबा तांकां कृपा दी बरें करूंक ह्या संवसार संस्कार हाडूंक आमचो पाप जायत फावटी मागता ह्या देशा लागीं ही झुजाची हातयारां बंद करात बंद केल्यार कितलें थोडी उणेपण आसतलें ही झुजां थोडी उणें जातलीं पूण मनीस आपले गरजेक लागून ही झुजां चालूच दवरता नवी नवी हातयारां मनीस तयार करता आनी झुजां चालूच उरतात काल तिका मागुया ह्या मनशाच्या काळजांत एकामेकाचो मोग वाडोवंक एकामेकाच्यो चुरचुरी आमी करूंक जो तो इतले दूड जे मोडटात ह्या हातयारां पासत जो तो एकठांय केलेले जाल्यार ह्या संवसारांत दूख दूख पयस आसतली इतले दुडूक एकठांय केल्यार सगळे मनशांक भरपूर जेवण मेळटलें भरपूर जागो मेळटलो आपणान घर घर बांदूंक सहजकायेन रावूंक
तर मागुया साहेबा आमची काळजां आमच्या काळजांत हो मोग पेटय एकामेकाचो गिरिबांचो आमी उगडास करूंक आमचेंच आमी चिंतूंक फावना पूण दुसऱ्याचे बोळेपण आमी चिंतूंक जाय खातीर आमची माये लागीं मागुया ह्या संवसारा पासत आमच्या देशा पासत आमचे पासत आनी विश्वासान आमचे मायेक आतां आमी उलो मारता भोव कोण बळे आंकवार मारये उगडास दवर कोण तरी आसरो घेवन धांवलो तुजो आदार मागूंक तुजी मदत सोदूंक गेलो तुज्या हातांतलो आशरो घेनासतना उगडो म्हणून केन्नाच आयकूंक येवंक ना आनी ह्या भरवशान रावून हांव तुज्या गोपान धांवून येता आंकवाळीचे आंकवाळी माये मुजे तुजे सरशे हांव येता हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावता देवाचे पुताची माये तुज्या मागणेची बेपरवा करूं नाका पूण दुये करून ती आयकून घे आनी फळां दिकोर आमेन. आतां आमी जेजू हे पवित्र साक्रामेंतांत आल्तारांत दवरता तो आमचो दोनी आमचो रचणार आमचो सोडवंडार ताका नमस्कार करून की ताचो आशिर्वाद ह्या वेळार आमी मागुया. जेजूक आमी उलो मारुया. काकुत्सरा जेजू गणित नासलेल्या काकुळतींत आनी शेवट नासलेल्या मोगान अजापाच्या आयतरावेल्या साक्रामेंतान तूं रावताय सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार संपपर्यंत तुज्या दुळप दोळेपणान आमचे मोती गिन्यान वयर तुजी सता चलय तुज्या बळ्या मोगान आमकां शिगोणाची वाट तांकोवंक शिकय आनी तुज्या तोर बळान सगळ्या कोणिस्तानांतली आकारांतली आनी पातलांतली आमकां निवार. ह्या वरवीं आमी सदांच जिवंक तुजे थंय आनी तुज्या सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या महिमेमन देवस्थानांत सर्गार भोगूंक तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. गरीब भशेन मागुया सगळे आमचे पेडेस्त पासत आमचो आदार आज सुम्याच्या नांवार ताणें स्वर्ग आनी संवसार वचला सुम्या म्हजी मागणी आयकून घे आनी म्हज्या रुदान तुजें शिंपावंक सर्वेस्पूत तुमचे सोबे आसूं आनी तुज्या आत्म्या थंय प्रार्थुया. प्रार्थना तुका सुम्या देबा ह्या तुज्या भुरग्यांक फाबो कोर सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी आनी आत्म्याची शांती आनी अनोदवंत आदारान भाग्यवंती सदांच आंकवार मोरयेच्या पिनिबारूंक हे काळाचे कोंतींतली आनी भोगूंक पावोवंक सास्ताचे दादोसपण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे मोदे आसूं तुमकां राखूंक तुमचे बेशी तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमची भंय तुमचे आशिर्वाद घालूंक तुमचो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगतीची येता राजवट कोत्ता सास्तांच्या सासणांक आमेन. शाश्वत आदाराची मायेचे मागणे वरवीं सोदपदिदा देवाचे बेसांव बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे तुमचे वयर देगूं आनी सौदंकाल तोगूं आमेन. Marie पवित्र थांब दोगोरब्यांच्या दोळ्यांनी पळे शाश्वत आदाराचे माये सोरपर तुझ्या पाया लागीं तुझे वेंगेंत बाळक तुजो ओरम तुझ्या सुख दुखांचो केदो संतोष खोर दुख तुझे
Mai tuca stelt have, Iedia vortea sacramenta, Sorport nomos calcoria, Tea porneanda plece bodlec, Novioriti adharia, Oscot visviam cadhardiuncha, Bavartan sot manuya, Zoshem papak doshem putak, Onodani stutizang, Loman warlon podvi pratap, Pangkong gazun divdivlang, Dogain tan ubzon yetelyak, Exarchi wakanizang. Amen. प्रार्थूया. देवा, ह्या अजपांच्या साक्रमेंतांत तुज्या कोश्टांचो उगडास आमकां दवरलाय. नेरमी आमी मागता नमस्कार करूंक तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेर, आनी ह्या वरवीं आमी सदांकाल बगूंक तुजे सडवणीचो फळ. तुजो जियेताय आनी रात चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सदैव जावं देव, सदैव जावं तुजें पवित्र नांव, सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदैव जावं जेजूचें नांव, सदैव जावं तेचें भोव पवित्र काळीज, सदैव जावं तें भोव अमोलीक रगत, सदैव जावं जेजू आल्तरा वयल्या भोव पवित्र साक्रमेंतांत, सदैव जावं पवित्र आत्मो बुजवणदार, सदैव जावं देवाची वोडमाय भोव भाग्यवान मुरी, सदैव जावं तुजें पवित्र आनी निष्कलंक गोड संभोग, सदैव जावं तुजें अनंत कुडीर आत्म्या सयत सर्गार व्हरप, सदैव जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय, सदैव जावं देवागेवून जुझे भोव निर्मळपती, सदैव जावं देव ताच्या दुतां आनी भक्तांताय. My Bomagal, my Sundari, Adhar Maktam Adhar Di, Kotaben Vechitram Kari, Pamai Pratavami, Marye Pav Tum Pavam Ka, Marye Pav Tum Pavam Ka, Pav Sorvus Kya Kotiri, Marye Pav Pratavami, Marye Pav Duke Contini, Pidestam Polvoleani, Falyandistan Cervus Valun, Bolaiken Santos Fortun, Marye Pav Tum Pavam Ka, Marye Pav Tum Pavam Ka, Pav Sorvus Kya Kontini, Marye Pav Pratavami, Yadikam
कामाद्री बोयना पाप साहेबाक राजवडकिया आमी तांचे परखोन गायतल्या सांगातीं सुख दी स्वर्गांत Marie pau tum pau amkam Marie pau tum pau amkam Pau sorgus kya kontini Marie pau pratawami Marie pau anganas vyaliang Am chinkal zahoundetliang Tangkai tuja ge mai asrian rak sambal bair vitorliang Marie pau tum pawam kam Marie pau tum pawam kam Pau sorbus kya kontini Marie pau pratawami बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्मेचे नावी आमेन आमेन.